प्रमोद सावंताचे काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांक खुलें आव्हान, चर्चेची दाखयल्या तयारी। सरकारी मुळाव्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक रेनकोट आनी गणभेस खरेदी करपा खातीर दरेकी 1100 रुपया मंजूर, वट्ट 9200 विद्यार्थ्यांक मेळटलो लाव, शिक्षण संचालक झिंगडेची म्हायती। पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर शारांत आयल्यात मोठ्या प्रमाणात भायले कामगार, गांजाची रोपां मेळटात ताचेर एसपी सुनीता सावंताचो परप्रांतीय कामगारांचेर दुबाव। चोडणा फेरीबोट दुर्घटने वयल्यान काँग्रेसीन न्हंय येरादारी खात्याचे संचालकाक घातलो घेराव, सगळ्या फेरीबोटींचे करचे सुरक्षा ऑडिट, अमित पाटकराची मागणी। सुर्ला कणकुंबी शिमेवयल्या चौकी गांवांतल्या एकल्याचेर वाशेलाचो हल्लो, हल्ल्यात दशरथ वरांडेकर गंभीर जखमी, उपचारा खातीर बेळगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती। दिवचले 13 वर्सांची चली जाली बेपत्ता, अपहरण जाल्ल्याच्या दुबावान दिवचल पुलिसेचो फोद आसा चालू, फुडल्या आयतार मेरेन ही चली घरांतल्यान बेपत्ता जाल्ल्याची मेळटा म्हायती। आनी आतां खबरो विस्तारात। सरकारी मुळाव्या शाळेंतल्या पयली आनी तिसरेच्या विद्यार्थ्यांक रेनकोट आनी गणभेस खरेदी करपा खातीर दरेकी 1100 रुपया गोंय सरकाराच्या शिक्षण खात्यान मंजूर केल्यात। वट्ट 9200 विद्यार्थ्यांक हाचो लाव मेळटलो अशी म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिली। पळयात पुराय बातमी। गोंय सरकाराच्या शिक्षण खात्यान सरकारी मुळाव्या शाळेंतल्या पयली आनी तिसरेच्या विद्यार्थ्यांक रेनकोट आनी गणभेस खरेदी खातीर दरेकी 1100 रुपया मंजूर केल्यात। रेनकोट आनी गणभेस पुरवण ह्या येवजणे खाला हो निधी दितले। हाचे खातीर खात्यान 1,01,20,000 रुपया मंजूर केल्यात। हाचो वट्ट 9200 विद्यार्थ्यांक लाव मेळटलो। पालकांनी आधार नंबर लिंक आशिल्ल्या बँक खात्याची म्हायती आनी मोबायल नंबर संबंदीत शाळेत दिवचो अशी म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिल्या। युनिफॉर्म दिता पळय तो आमी शिवून दिताले पयलीं, आनी शिवून दितकीर एक म्हणल्यार तो युनिफॉर्म दिता म्हणल्यार टायम वतालो, त्या भायर सायजूय सारकी भुरग्यांक जायनाशिल्ली। सो त्या खातीर आमी लास्ट इयर पयल्या फावटी आमी ती इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्सफर करून त्या भुरग्याच्या एकावंटाक पयशे घाले। युनिफॉर्माचे 600 रुपया पर चायल्ड आनी रेनकोटाचे 500 रुपया अशें मेळून ते 1100 पर चायल्ड पयलेच्या आनी तिसरेच्या भुरग्यांक आमी दिता। पोरूं 10,000 परस चड भुरग्यांक ताचो फायदो जालो आनी अंदू 9,900 सुमार भुरग्यांक फायदो जातलो। सगळ्या एडीआयक अशें सांगलां की जाता तितले बेगीन पेरंट्साचे आतां ते सिम्प्लिफाय केल्ले आसा। पोरूं कितें जातालें, पोरूं ते आमकां एकावंट नंबर घेवचो पडटालो आनी एकावंट नंबर दिता आसतना खंय तरी चूक जाताली। सो आतां ते आमी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तातूंत ते केल्ले आसा। ते फक्त पेरंटाचो बेनिफिशरीचो mobile number link to account जर मेळ्ळो जाल्यार ताजेर ही ट्रान्सफर जाता। टायमली पेमेंट मेळटलो, फक्त टिचर्सांनी स्कुलांतले मोबायल नंबर त्या बेनिफिशरीचो घेतल्यार पुरो। की पेरंट्सांनी जर आपलो एकावंट नंबर दिवना गव्हर्मेंट स्कुलांत पयले आनी तिसरेक शिकता त्या भुरग्यांनी जाल्यार तांणी बेगीनच्या बेगीन स्कुलान वचून तो आधार कार्ड नंबर आनी मोबायल नंबर दिवचो। आनी आधार हरशीं म्हणून आतां मॅन्डेटरी जाला, अपार म्हणटा तें रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी आनी आमी अरावंड 80% आमचे अपार रजिस्ट्रेशन जायत आयलां। सो त्या खातीर आमी 100% अचीव करपाक ट्राय करता। 1,01,20,000 इतले पर्यंत बेनिफीट आमी भुरग्यां पर्यंत पावयतले। इमिजिएटली मेळपाक लागता। सपोज एकावंट डिटेल दिल्ली आसा आनी आमी पयशे ऑलरेडी ट्रान्सफर केले सो इमिजिएटली पयशे मेळटले। लास्ट डेट आमी दिवंक शकना फॉर अ सिंपल रिजन, कित्याक गव्हर्मेंट स्कुलाचे भुरग्याचें एडमिशन रोखडेच किंवा एकाडेमीक इयर स्टार्ट जावचे पयलींच जाता अशें ना, खुबशे फावटी एडमिशनां लेट जाता। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर। चोडणा फेरीबोट दुर्घटने वयल्यान काँग्रेसीन न्हंय येरादारी खात्याचे संचालक विक्रम राजे भोसले हांकां घेराव घातलो। प्रवाशांची सुरक्षा आनी फेरीबोटींच्या देखरेखी कडेन आडनदर करून सगळ्यो जेटी कॅसिनोच्या फायद्या खातीर दिल्ल्याचो आरोप काँग्रेसीन केला. सगळ्या फेरीबोटींची सुरक्षा ऑडिट करची अशी मागणी प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केल्या. जेन्ना आमी डायरेक्टराक जेन्ना विचारलें तेन्ना डायरेक्टराच्याच रिकॉर्डा प्रमाणे आमकां कळ्ळें की there are 18 ferry points in entire Goa, जातून 30 फेरीबोट डेली चलता. काही जाग्याचेर 2 फेरया, काही जाग्याचेर 4 फेरया, अश्यो 30 फेरीबोट डेली जवळपास 30,000 गोंयकारांक कम्यूट करता. आतां हे 30,000 गोंयकार जे डेली वता ते चिल्लर, हें म्हाका दिसता गोंयकारांनी हाजेर विचार करपाक जाय. सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता ते 30,000 गोंयकार जे डेली पळय ट्रॅवल जाता as per the naval design, as per नाल्यार खंयच्याय नेवल आर्किटेक्टाक we will take, we will have a detail technical discussion on this. So this is the kind of responsibility this department is taking. They are not serious at all. तांकां लोकांच्या गोंयकाराच्या सेफ्टीचें कांयच पडलेलें ना. ताका आमी डिमांड केला की ताणें इमिजिएटली सीओपीक बरोवपा जाय की ह्यो सगळ्यो वेसली ज्यो आसा त्यो अंडर IRS certification जावपाकूच जाय. ताजे LSA आनी ताचे FFA हें ताका इमिजिएटली आमी सांगलां की लायफ सेवींग एप्लायन्सीस ज्यो आसा त्यो ताजो रिपोर्ट, फायर फायटींग एप्लायन्सीसाचो रिपोर्ट हो ताबडतोब आमकां दिवपाक जाय. कित्याक हांवें RTI मागिल्ली, आजून ते डिटेल्स दिना. We will raise this question in the assembly. We have seen की ताणें आपल्यो स्वताच्यो जेटी काडून कसिनोक दिल्ल्यो आसा, जातून 1,400 करोड रुपयांचो इन्कम येता. स्मार्ट सिटी पणजेंत एक एक सुवातींचेर गांजाची रोपां मेळपाच्यो घडणुक्यो बंद जावपाचें नांव घेना. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर मोठ्या प्रमाणात येवपी परप्रांतीय कामगारांचेर पुलिसांक दुबाव आसा. घुंवळी वखदां आड विभागाची SP Sunita Sawant म्हणटा, 1-2 कडेन रोपां मेळटात ते बरें आसा, आजून गांजाची मोठ्या प्रमाणात लागवड जाल्ली मेळिल्ली ना म्हणून सावंताचो आर्ग्युमेंट. अंदू वर्सा जानेरा सावन ते आतां मेरेन वट्ट 4 फावट पणजे शारांत गांजाची रोपां मेळ्ळ्या. जानेरात 3 सुवातींनी आनी ते उपरांत आतां मेरेन काल पोरणे अबकारी खात्याच्या कार्यालया भायर गांजाचे रोप मेळ्ळे. हे विशीं घुंवळे वखदां आड विभागाची SP Sunita सावंताक विचारल्यार तिका स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर शारांत येवपी परप्रांतीय कामगारांचेर दुबाव. अजून पणजे गांजाची मोठ्या प्रमाणात लागवड मेळिल्ली ना, हाचोच अर्थ पणजे गांजा सिटी जाल्ली ना म्हणून सावंताचो argument. Our Panjim city is becoming a smart city. Okay, lot many, as I said, lot many laborers are working. We have seen that some labor also are chewing pan and other such products. So, I mean, just one is a different type. But if it was really grown somewhere, then definitely it is a matter of a concern. But I look at it in a different way. If you just find one shrub, nahi, ekach nahi, but different places, different places, 1 or 2. If it is at one place grown, like paddy field, yes, it is a concern. It is not proper for me directly to speak without getting, but looking at that one shrub, okay, it is only that we have this smart city coming up, and in this only it is happening presently, one coming here and there. So we have workers coming from other states. So we know when these mostly these workers, I need not name the states, then it will be singularizing the state. So these people are in habit, and we have caught so many people with ganja, and ganja is the major seizure in the state of Goa. Bureau report, Gomantak TV. Surla Kankumbi आशिल्ल्या चौकी गांवांतल्या एकल्याचेर वाशेलान हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत दशरथ वरांडेकार हो गंभीर जखमी जालो. ताका उपचारा खातीर बेळगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती केला. सुर्ला कणकुंबी मजगती आशिल्ल्या चौकी गांवांतल्या एकल्याचेर वाशेलान हल्लो केलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दशरथ वरंडेकार हो गोरवा घेवन गेल्लो. ह्या वेळार वाशेलान दशरथाचेर हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत दशरथ वरंडेकार गंभीर जखमी जाला. ताका उपचारा खातीर बेळगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती केला. हल्ल्याची म्हायती मेळ्ळे उपरांत रान खात्याचे अधिकारी आनी पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पळोवणी केली. हे घडणुकेक लागून चौकी वाठारांतल्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. Bureau report, Gomantak TV. दिवचलच्यान एका सान पिरायेचे चली बेपत्ता आसा. ह्या चलयेचें अपहरण जाल्ल्याचो दुबाव आसून दिवचल पुलिसेन ताकतिकेन तपास सुरू केलेलो आसा. फाटल्या आयतारच्यान हे चली घरांतल्यान बेपत्ता आसा. दिवचल शाराक तेकून आशिल्ल्या एका गांवांतल्यान 13 वर्सां पिरायेची एक चली बेपत्ता जाल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या आयतारा दनपारच्यान ही चली बेपत्ता जाल्या. हे विशीं पिडीत चलयेच्या बापायन दिवचल पुलिशेंत कागाळ केल्ली आसा. हे कागाळीची दखल घेवन दिवचल पुलिशेन BNS आनी बाल हक्क कायद्या खाला गुन्यांव नोंद करून तपास सुरू केल्लो आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण जी 6 वर्सां पिरायेची चली बेपत्ता जाल्ली आसा ती चली परप्रांतीय आशिल्ल्याचें कळटा. तिचें कोणी तरी अपहरण केलां असो दुबाव आसा आनी ते दिकेन पुलीस तपास चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. चक्क कोलवाळ जेलीत गांजाची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात 4 तरणाट्यांक अटक जाल्ली आसा. ह्या कारवायेत 1,40,000 रुपयाचो गांजा जप्त केला. 14 जून रातच्या वेळार जेलीच्या आवारात ड्युटेर आशिल्ल्या अधिकाऱ्याक 7 बॉल आकाराचे घुंवळे वखदां सापडली. गोंयचे तरणाटे बेरोजगारीक लागून आतां खऱ्यांनीच वायट मार्गाक लागल्यात अशें स्पश्ट चित्र दिसपाक लागलां. आयज मेरेन गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी गांजाची तस्करी जावपी साबार प्रकरणां उक्ताडार येतालीं. मात आतां कोलवाळ जेलींतूय गांजाची तस्करी करपी 4 जाणांक म्हापसा पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्यात. ही घडणूक 14 तारखेची. रातच्या 10:15च्या सुमाराक वॉच टावराचेर ड्युटेक आशिल्ल्या प्रशांत नायक हाका 7 बॉल आकाराचे घुंवळे वखदां दिसून आयली. रोखडेच जेलीच्या उपअधिक्षकाक कळीत केल्या उपरांत तांणी ही घुंवळे वखदां ताब्यांत घेवन पुलिसांक सुपूर्द केली. तपासा वेळार हे 7 बॉल वट्ट 1.39 ग्राम गांजा ह्या घुंवळे वखदाचे आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले. पुलिसांनी सुमार 1,40,000चो गांजा ह्या प्रकरणात जप्त केल्लो आसा. तशेंच एक अल्पवयीन भुरगो आनी हेर 3 24 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यांक अटक केल्ली आसा. गौतम तलवार, सॅम्युअल पुजारी आनी जाफर मुल्ला अशी ह्या दुबावितांची नांवां आसात. ह्या पुराय प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. आयज सकाळी कोलवाळे पुलिसांनी NDPS केसी फाटल्यान 14 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. 14 तारखेक जुनाच्या कोलवाळे जेलीन जो ड्युटी करता आसतना एक PC आशिल्लो प्रशांत नायक हाका टावर नंबर 3 आनी टावर नंबर 4 हाच्या कंपावंडा कडेन काही सस्पेक्टेड अश्यो दिसण्याक येयले. तेन्ना तेणी फुडें वचोन देंवन जेन्ना ते सबस्टन्स जे आशिल्ले सस्पेक्टेड ते जेन्ना तेणी ओपन करून पळयलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की ते सबस्टन्स म्हणजे एक गांजा आसा म्हणून. आनी अशे 7 बॉल्स जे पानाच्या आधारीत बॉल अशे करून त्या कंपावंडा भितर उडयल्ले. जेन्ना CCTV सर्विलियन्स आनी टेक्निकल हेच्या वयल्यान जेन्ना तांकां अशें कळोन येयलें की कांय 4 भुरगे जे आसा ह्या भुरगे कोलवाळे जेली कडेन कोलवाळे जेलींतले काही प्रिजनरांक हे गांजा सप्लाय करपा खातीर आयिल्ले आनी तांच्यांनी हे जे गांजा आसा हे पानाचो आधार घेवन बॉल्स करून अशे 7 बॉल्स कंपावंडाच्या भितर उडयल्ले. ही जी इन्फॉर्मेशन आसा ही इन्फॉर्मेशन अंडर सुपरविजन SP आनी म्हापशेचे जे DYSP आसा हांच्यांनी कोलवाळे PIक दिली आनी कोलवाळचे PI जे आसा संजीत कांदोळकर आनी तांच्या पुराय टिमीन हे जे 4 आरोपी आसा हांकां आयज सकाळी तांच्यांनी अरेस्ट केल्ले आसा. आयज ह्या 4 जाणांक म्हापशेच्या JMFC कोर्टाक प्रोड्यूस केल्ले आसा. हे जे 4 अक्यूज आसा हेतूंतले 3 जे अक्यूज आसा हे अडल्ट आसा आनी हेतूंतलो जो चवथो अक्यूज आसा हो मायनर आसा. ह्या चवथ्या अक्युजाक आयज सकाळी जुविनायल कोर्टान प्रोड्यूस केल्ले आसा. तर 3 जाणांक म्हापशेच्या कोर्टान प्रोड्यूस करून तांकां 5 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावली आसा. Bureau report, Gomantak TV. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकरान तारवट्यां खातीर तयार केल्ली तारवटी पेन्शन येवजण कायमस्वरूपी करपाचेर सरकार भर दितलो. चर्चिल आलेमाव एका तेंपार तारवटी आशिल्ले, ते मुखेलमंत्री जावनूय गेले, मात तरवट्यां खातीर ताणें कांयच केल्लें ना. मात आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकरान तारवटी पेन्शन येवजण सुरू केली आनी आजुनूय तारवट्यांक ह्या येवजणेचो फायदो जाता. फुडाराक तारवटी समाजान सरकाराक आदार दिलो जाल्यार ह्या येवजणेचे आनीक 1000 रुपया वाडोवपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें तारवट्या दिसा निमतान दिलें। मडगांव रवींद्र भवनांत गोवन सीमन एसोसिएशना कडल्यान संवसारीक तारवटी दिसा निमतान कार्यावळीचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, संस्थेचे अध्यक्ष फ्रँक गोम्स, आदले मुखेलमंत्री चर्चिल आलेमाव, अनिवासी भारतीय आयोगाचे आयुक्त नरेंद्र सावयकर आनी संस्थेचे हेर पदाधिकारी हजर आशिल्ले। अभिमान भोगता आज आख्खे इंदेक जाल्यार तारवट्यांक रेकॉग्निशन दिला जाल्यार आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटान। तांणी एक आमच्या तारवटी भावाक तशेंच विडो अशें तांकां एक स्कीम घडून हाडली, Goa seafarers welfare pension scheme. ती आजून देखून एक तारवट्याक 2500 ताच्या अकाउंटार येताली आनी जो पण डीएसएस घेता ताका 500। सो सगळ्यांच्या नांवान, म्हज्या एसोसिएशनाच्या नांवान, तशेंच सगळ्या on behalf of the seafarers community I thank the government. एक तारवटी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावप जो आमचो चर्चिल बाब हे खूब व्हड गजाल आसा। तारवट्या खातीर खरोखरच अभिमानाची गजाल आसा की एक तारवटी जावन सुद्दां एका हायस्ट पोझिशनाचेर पावप ही सिंपल न्ही। हाज्या वयल्यान म्हणजे तारवट्यांक खरो म्हणजे ही अभिमानाची गजाल आसा। पुराय जगभर आशिल्ले तारवटी ताजेर म्हटलें की चर्चिलाचे फेलिसिटेशन त्यांना केलें, पण मदले लोक ताका विसरले बरेच जाण, मदले राजकारणी विसरले, लोक विसरून आतां मातशे लोक विसरले ताका, परत याद करतले, काय हरकत ना। गोंय सरकार हे सदोदीत सी फेररा खातीर कमिटेड आसा। तांणी म्हटलां त्या प्रमाणे पेन्शन ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनीच केल्ली। चर्चिलाचें सरकार आसतना सुद्दां तेणी केन्ना केली ना, पण ती फक्त याद आमच्याच सरकाराक जाली, कारण ताका लागून ते विजन आसचें पडटा, ताका लागून ते पळोवचें पडटा, बारीक लोकां कडेन पळोवचें पडटा। भारतीय जनता पार्टीचें सरकार तें पळयता। ओके, मनोहरभाई पर्रीकरान ती सुरू केल्ली, ती हांवें कंटिन्यू केला, ती आतां हांव परमनंटली करता। सो ती केन्ना तो म्हाका सांगतालो आनी 500 रुपया वाडा, म्हणजे 500 आमच्या फुडल्या सरकारांतले जाल्यार 1000 रुपया वाडयता, काय हरकत ना, तुमी फक्त आमच्या सरकार काय हरकत ना। कारण म्हाका कळ्ळो न्ही, सी फेरर स्ट्रॉंगली सामके भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वाटेन रावले। म्हाका डिक्शन सगळे जाण इनिशिएटीव घेतले आनी ते करतले हाची म्हाका खात्री आसा। भारतीय एस्ट्रोनॉट शुभांशु शुक्ला 25 जुनाक एक्सियम मिशन 4 अंतर्गत इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनात वचपाक भायर सरले। ताच्या वांगडा हेर 3 एस्ट्रोनॉट लेगीत आसात। भारतीय एस्ट्रोनॉट शुभांशु शुक्ला 25 जुनाक ऑक्सियम मिशन 4 अंतर्गत इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनात वचपाक भायर सरलो। भारतीय वेळेप्रमाण दनपरां 12 सुमार फ्लोरिडांतल्या नासाच्या केनेडी स्पेस सेंटरांतल्यान हे मिशन लॉन्च केलें। चारूय एस्ट्रोनॉटांनी स्पेसएक्साच्या फाल्कन 9 रॉकेटाक जोडिल्ल्या ड्रॅगन कॅप्सुलांतल्यान उड्डाण केलें। ड्रॅगन यान सुमार 28.5 वरांनी 26 जुनाक दनपरां 4:30 सुमार इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशना वांगडा जोडटले। 41 वर्सां उपरांत एकाद्रो भारतीय एस्ट्रोनॉट इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनात गेला। अमेरिकन स्पेस एजन्सी आनी भारताच्या इस्रो मदीं जाल्ले कबलाती प्रमाण भारतीय हवाई दळाचे ग्रुप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला हांची हे मोहिमे खातीर निवड जाल्ली। शुभांशु इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाक भेट दिवपी पयले भारतीय आनी अंतराळांत वचपी दुसरे भारतीय जावन आसात। ह्यान आदीं 41 वर्सां पयलीं राकेश शर्मा 1984 ह्या वर्सा सोव्हिएत युनियनाच्या यानांतल्यान अंतराळांत गेल्ले। T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignition and liftoff. For three nations, a new chapter in space takes flight. Godspeed AX4. मोहिमेचे मुख्य उद्देश वैज्ञानिक प्रयोग सूक्ष्म गुरुत्वाकर्षणात वेगवेगळे प्रयोग करप, तंत्रज्ञान चाचणी अंतराळात नवीन तंत्रज्ञाची चाचणी, आंतरराष्ट्रीय सहकार्य वेगवेगळ्या देशांतल्या एस्ट्रोनॉटांक व्यासपीठ दिवप शिक्षणीक उपक्रम अंतराळांतल्यान पृथ्वीवेल्या लोकां मदीं प्रेरणा जागृताय निर्माण करप. Bureau report, Gomantak TV. आणीबाणीक लागून देशांतल्या लोकांक जाल्ल्या त्रासाची जापसालदारकी घेवन काँग्रेसीन माफी मागची अशी मागणी भाजपाचो राष्ट्रीय सरचिटणीस अरुण सिंह हांणी केला. दुसरे वटेन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतानूय आणीबाणीच्या विशया वयल्यान काँग्रेसीचेर टिका केल्या. आणीबाणीच्या विशया वयल्यान भाजपान काँग्रेसीचेर खर टिका केली. आणीबाणी ही देशाच्या इतिहासांतलो काळो दीस आशिल्लो. देशांत आणीबाणी लावन काँग्रेसीन लोकांच्या मूलभूत अधिकारांचेर बंधनां घातिल्लीं. हाचेर अजूनय तांणी माफी मागूंक ना. तांणी आणीबाणी वयल्यान देशांतल्या लोकांची जाहीर माफी मागची अशी मागणी भाजपाचो राष्ट्रीय सरचिटणीस अरुण सिंह हांणी केल्या. दुसरे वटेन संविधान बचाव अभियान चलोवप्यांक घडये 50 वर्सां पयलीं लायिल्ल्या आणीबाणीचो विसर पडलो आसुये अशी टिका मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केली. और 29 अप्रैल 76 को 1976 को भी यह आदेश गया कि संजय गांधी के खिलाफ कुछ भी न छापे। और कांग्रेस के अध्यक्ष उस समय के देवकांत बरुआ जी क्या बोलते थे? India is Indira, Indira is India. मतलब इंदिरा गांधी ही भारत है, भारत ही इंदिरा गांधी। एक चाटुकारिता का चरम पे तो देखिए। और नारे क्या लगते थे? सुबह बोलो इंदिरा गांधी की जय, शाम को बोलो इंदिरा गांधी की जय, सोते हुए बोलो इंदिरा गांधी की जय, जागते हुए बोलो इंदिरा गांधी की जय। इस प्रकार के कांग्रेस के समय में, इमरजेंसी के समय में कांग्रेस के अध्यक्ष उनके लोग नारा देते थे और दुर्गा का स्वरूप दिखाते थे, दिखा के जनता को डराते थे। यह कांग्रेस ने के समय में काली करतूत हुई है। Black chapter of the emergency, dark days of the emergency. और आज तक कांग्रेस ने कभी भी इसमें माफी नहीं मांगी, कभी भी माफी नहीं मांगी। यही कांग्रेस पार्टी है संविधान के धज्जियां उड़ाते हुए धारा 356 356 को किस प्रकार से खिलौने की तरह उपयोग किया। जवाहरलाल नेहरू ने 8 बार प्रेसिडेंट रूल लगाया, इंदिरा गांधी ने 50 बार 50 टाइम प्रेसिडेंट रूल लगाया। और 1980 में तो हद ही हो गई, 9 पूर्ण बहुमत की सरकारों को कांग्रेस ने बर्खास्त कर दिया। खरें प्रेस वॉज सेन्सर्ड. आयचे प्रेस तशें पळोवंक वचत जाल्यार चुकून सुद्दां मातशें कितें चुकून सुद्दां म्हणजे वांकडो शब्द वचत जाल्यार दुसरे दीस ते अग्रलेख बरो बरयता सामको गणगणीत. बरेच जाण अग्रलेख कदाचित वाचयना आसतले, म्हाजेर सुद्दां बरयला तेंच्यानी. हांव कांय म्हणना तांकां आनी म्हणपाचें डॅरिंग बीन केन्ना करिना, बट तेन्ना प्रेस सेन्सर्ड म्हणजे कंप्लिटली तेंचे सगळे लायट्स हे ते पूर्ण म्हणजे प्रेसाचेर बंदी हाडली म्हटल्यार जाता. तेन्ना आतांचे प्रेसवाले जर आसले आसले जाल्यार सोडचे नाशिल्ले. तेन्ना तेंच्यांनी प्रयत्न केलो, बट it is not म्हणजे लोकां पर्यंत ते पावोवंक शकले ना. हांव तांचें अभिनंदन करता की तेन्नाय तेंच्यांनी आवाज काडपाचो सोडूंक ना, तेंच्यांनी आवाज काडलो. Bureau report, Gomantak TV. आणीबाणीच्या काळात एक तरी गजाल देशाच्या हितात जाली जाल्यार काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी दाखोवन दिवची, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांक आव्हान दिलां. ह्या विशयाचेर काँग्रेसीच्या राष्ट्रीय नाजाल्यार गोंयांतल्या फुडाऱ्यांनी चर्चे खातीर फुडें येवचें अशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलां. फकत बोल्सांत संविधान घालून भोंवलें म्हणून जायना, ताचो मानूय राखचो पडटलो अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. तशेंच देशाच्या संविधानाक काँग्रेसी कडल्यानूच धोको आसा, पयलीं आसलो आनी आतांय आसा अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. केन्नाच 2 फ्लॅग लागचे ना, 2 संविधानां चलची ना आनी 2 प्रधानमंत्री आसचे ना. ह्या देशांत एकूच संविधान आसतलें, एकूच फ्लॅग आसतलो आनी एकूच प्रधानमंत्री आसतलो. तेन्ना घेतलेली शपथ आज साकार करता आसतना आमकां स्वार्थ अभिमान आसा की जेन्ना फाटल्या जून 2019 माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित शाह हांच्यांनी 370वें कलम रद्द केलें आनी जम्मू आनी काश्मीर ह्या देशाचो अविभाज्य घटक जालो, हें तितकेंच खरें आशिल्लें. अखंड भारताचें स्वप्न हें साकार जालें. जम्मू काश्मीरांत तेन्ना त्यांच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी हेंचें स्वप्न आतां साकार करपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें मोदीजीन केलें. आमकां अभिमान आसा, आमी जी जी गजाल करता तेजो आमी अभिमान बाळगता. म्हणून तर आतां काही काँग्रेसवाले सांगतात की हय एमर्जन्सीच्या वेळार सगळ्योच वायट गजाल कितें तेंच्या कडेन बऱ्यो गजाली जाल्यार त्यो सांगच्यो. म्हाजी चॅलेंज आसा सगळ्या काँग्रेसच्या लिडराक, not only I am challenging the national leaders also. तांच्यांनी एमर्जन्सी काळांतल्या काळांत तांच्यांनी एक गजाल सांगची, हांव चॅलेंज करता, डिबेट करता खंयच्याय मिडियाचेर. लोगों को जेल में ठूस दिया गया था और लोकतंत्र के चारों स्तंभ, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, लेजिस्लेटिव हो, जुडिशरी हो और पत्रकारिता, चारों पे करारा प्रहार किया गया था। एक तरीके से कहिए चारों को बंधक बना लिया गया था कांग्रेस के द्वारा। 50 साल हो गए, लोगों को जानकारी होनी चाहिए। अभी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के लोग बोल रहे थे, आज ही मैं टेलीविजन पे देख रहा था, वो कह रहे थे कि 50 साल हो गए, आप लोग भूल गए हैं क्यों इसकी बात करना है आपातकाल का। हम कहते हैं कि लोग भूल गए तभी तो लोगों को बताना है कि किस प्रकार से आपने लोकतंत्र पे हमला किया था। फार्मागुडी गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत एक कारीचो इमारतीक धपको बसून अपघात जालो। ह्या अपघातात शांतीनगर फोंडेचो कार चालक पार्थ गांवकर ह्या 20 वर्साच्या विद्यार्थ्याक गंभीर दुखापत जाली। तशेंच कारीचें बरेंच लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा। हांगसरल्या जीईसी कॅम्पसान आज दनपारां एक कार जी सायडीन एक बिल्डींग आशिल्ली ताका वचून धक्को दिल्लो आसा आनी हो पार्थ गांवकर हो स्टुडंट चलयतालो ही कार आनी तेजो कंट्रोल गेल्ल्या कारणान ही कार सायडीन वचून एका बिल्डींग आशिल्ली ते बिल्डिंगेक धक्को दिल्लो आसा। सद्या ताका स्टेरींग छातयेक लागले कारणान ताका सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक दाखल केल्लें आसा आनी पुलीस अजून स्पॉटार पावत्यात आसा। फर्मागुडीच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी। हे आशिल्लें गोमंतक टुडे हे बुलेटीन। मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं। प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन एमबीए प्रोग्राम है ना। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही, आम्ही तुमचे।